मनोज काल गोविंद गावडेक मंत्री कॅबिनेटांतल्यान काडलो तुमचे कितें प्रतिक्रिया ताजेर? गोविंद गावडेक काडपाक एक्चुली सरकारान खूब लेट केलो, कित्याक गोविंद गावडेचो जो अहंकार आसलो आनी जो तो आपणाक शहनशाह समजतालो ताका एक्चुली खूब पयलींच देंवोवपाक जाय आसलो आनी पळोवपाक गेल्यार तेजी लायकीच नासली मिनिस्टर जावपाची. रिजन कितें आहा, इतली बरी आमची कला अकादमी तेची तेणी वाट लायली. एज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो टोटल फेल जाल्लो आसा. आयज गोंयांत जर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साची जर स्तर पळयत आमच्या स्पोर्ट्साचो जाल्यार खंय पावल्लो आसा. सो हे सगळे जे गजाली आसा पळय हे आयज एक्चुली प्रूव जाल्या की तो लायकेचो ना म्हणून. पूण आतां कितें जातलें, आतां एक विक्टीम कार्ड तो खेळटलो, आपल्याचेर अन्याय जालो, आपूण सत्याच्या मार्गान आसा. आमी एक हेच्याय पयलीं आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलेलें, जर गोविंद गावडे खरोच सत्याच्या मार्गान आसा जाल्यार तेणी जे कोण ऑफिसर करप्शन करता, जो कोण मिनिस्टर करप्शन करता, जर सीएम करप्शन करता, सीएमाचे डिपार्टमेंट करप्शन करता, तेणी ते एक्सपोज करचें. बेश्टें सांगून तोंडान बाता करून रावचें न्हू. आतां ताका काडलेलो आसा, आतां ताका बरी एक संदी आसा डिपार्टमेंटाचें, एसटी डिपार्टमेंटाचें जावं नाल्यार खंयच्या मिनिस्टराचें हें करप्शन आहा तें एक्सपोज करपाचें. सत्याच्या वाटेन तो रावतलो जाल्यार गोंयची जनताय तेच्या वांगडा रावतली. पूण जर तो अशें पोके फार मारतलो आनी बेश्टे तुट्टेचे जर सोरोप दाखयतलो जाल्यार कोणूच लोक ताका सिंपथी दिवपाचे ना, कित्याक तेणें कितें करपाक जाय तें केल्लें आसा. फ्रॉम एक धाकटो मनीस टू केदो व्हडलो मनीस हें जावपाक ते जर्नीन तेणी कितें केलां तेकाय खबर आसा. सो हेका लागून तेणी विक्टीम कार्ड प्ले करचें न्हू, कितें एक्सपोजर आहा तें एक्सपोज करचें, नाजाल्यार वोगी घरान तेणी आतां बसून रावचें. 2027 आरजी प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम करीत आसा, ताका घरा बसोवपाचें काम हे निश्चित 2027 आरजी करता. त्यांनी म्हटलं की रिव्हिलेशन डे दिसा म्हाका गिफ्ट जाला, फ्री जाला, आमच्या लोकां खातीर तो काम करतलो. आतां रेव्होल्युशन डेक तो फ्री जाला म्हणटा, आपणाक रिवॉर्ड मेळ्ळो म्हणटा, जाल्यार तूं तो रिवॉर्ड घेवपाक कित्याक रावलो? तुका जर लोकां खातीर काम करपाचो. आनी एक तेणी आपले एक तेणी स्टेटमेंट केला की आपूण सामान्य लोकांक लागून आवाज काडीत आसा म्हणून, बारीक लोकां खातीर आवाज काडीत आसा. जेन्ना भोमाचे लोक रस्त्याचेर, जेन्ना भोमाचे हायवे ओपोज करपाक रस्त्याचेर जेन्ना झगडटाले तेन्ना ह्या गोविंद गावडेचें तोंड बंद आसलें. जेन्ना त्या 80 वर्साच्या 75 वर्साच्या भोमाच्या बायलांक थंय, एसटी समाजाच्या बायलांक थंय पुलीस दोनपारचेर व्हरता, पुलीस स्टेशनाचेर व्हरता, तांकां थंयसर दवरता, तांकां खावपाक जेवपाक तांकां दिना, कोणाचो हात डिसलोकेट जाता, कोणाक प्रेशराचें जाता भिवन, कोणाक डायबिटीज, कोणाची शुगर वाडटा. हें इतलें जाता आसतना गोविंद गावडेचें तोंड बंद आसलें. जाल्यार हो गोविंद गावडे केन्ना लोकांक लागून उलयला? जेन्ना थंयसर आमचे जायाचे फुलकार आसा, त्या फुलकारांचे जमनीचेर थंय उजो घालता, तेंचे जे पीक आसा ते नश्ट करता, तांकां थंयसर तेंचे जमनी विकपाचो प्लॅनिंग चलता, तेन्ना हो गोविंद गावडे खंय आसलो? जेन्ना सावयवेरा व्हडलो प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना आख्खो गांव एकठांयल्लो, ते आख्ख्या गांवान ते ओपोज केल्ले, तेन्ना हे गोविंद गावडेचें तोंड बंद कित्याक आसलें? सो गोविंद गावडे केन्ना बारीक समाजाच्या लोकांक लागून उलयला पळय आमकां तरी उगडास ना. बारीक समाज कश्टकरी समाज म्हणून फक्त समाजाक यूज करपाचो, समाजाचो फायदो घेवपाचो आपलो वोटीक लागून, आनी आपूण श्रीमंत जावपाचो हेच तेजें ध्येय आसा. आनी आपूण पॉलिटिक्सान रावपाचो, आपूण आमदार मिनिस्टर जावपाचो हेच सेल्फीश ध्येय ते गोविंद गावडेचें आसा, हें दिसून येता. लास्ट पण कितें आनी वारो येता की आनीक 2-3 जाणां देंवयतले म्हणून मिनिस्ट्रीच्यान, तुमकां कोण दिसता? आतां पळय कोण देंवयतले ना ते तेंचेर आसा. तें आमी काय सरकारान ना, आनी आमकां फाल्यां कोणायकूय देंवयलो म्हणून आमकां काय फायदो ना, कित्याक सरकाराची पॉलिसीज आहा ती एंटी गो ना. फाल्यां तूं खंयच्याय मिनिस्टराक हाडलो आनी दवरलो म्हणून तो पपेट कसोच वागतलो, सेंटर जे सांगता ते आयकतलो. फाल्यां खंयचो मिनिस्टर जालो ना म्हणून आमकां काय फरक पडना.